वांगडा एक झाड पडलं आणि फायर सर्विस काम करता. ट्रॅफिक जॅम झालेला असा. ब्रिगेड तशेंच आमचो सण परब सरांक देव बरें करूं म्हणटा की हांवें आतां 1 तारखेक व्हिडियो केल्लो हें जे पंचाय झाड आहा तिजो फानो वयर शिरतालो म्हणून आनी हांवें कंट्रोलराकूय फोन केल्लो तेकाय सांगलें मातशें कितें तर कर म्हणल्यार कांय करूंक ना. हांवें 8 दीस 7 दीस वाट पयली आनी हांवें सराक फोन केलो परत सराक की मातशें कितें तर कर नाल्यार कोणाक तकलेक पडून कोणूय मरो काय कितें इतलो डेंजरस आसा तो रस्त्याक आसा भायर ताका हांवें तेंच्यांनी बरें काम केलेलें आहा. ताका लागून तेंचे हांव देव बरें करता. सराक आमचे भायर पडत सराक आमचे बरोबर आसतात. कितें जालें काय आतां ते 2 वरां जालीं आतां ते आतां हें आतां फानो कापाक ना इतलो त्रास जालो. प्लस ट्रॅफिक सुद्दां आमी लोकांक लागून करतात त्या लोकांक लागून करतात. म्हापसा कंट्रोल रुमान एक कॉल आयले की फणसाचो खानो मोडान फणसारूच शिरकाला आनी इट इज व्हेरी डेंजरस आसा म्हणून आमकां कॉल आयले हांगा म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला कडेन मंदार गॅरेजीच्या लागीं. आमी इमिडिएटली टर्न आवट केलो आनी हांगा आयले जाल्यार पयले जाल्यार आमचो शेखर भाई आनी न्यूज रिपोर्टर हांगा आशिल्ले आनी तेणें आमकां खरेंच दिसलें की ते व्हेरी डेंजरस आसलो खानो तो. आमी इमिडिएटली स्टार्टेड केलें कटींग ऑपरेशन. इलेक्ट्रीक कटर आमी लॅडर लावन वयर चडोवन सेफली आमी रस्त्यार उडयलो आनी तो सायडीक काडून ओपन केलो ट्रॅफिकाक. ट्रॅफिक वाले ते आयकना कंट्रोल केलें तर हांगा आमी कटींग ऑपरेशन करतना आमचे रिपोर्टरांनी सगळ्यांनी ट्रॅफिक कंट्रोल केले आनी बरें कंट्रोल केलें तेंच्यांनी. तुमी सुद्दां कंट्रोल केला तुमी बरें काम केलें. लोक मातशे आमचे हें करताले कितें तरी गाडयो काडटाले डेंजरस आसा तुमचो. तरी तुमी आमकां हेल्प केल्याक म्हणून आमकां बेगीन फास्ट कटींग करपाक आमकां मेळ्ळें. तुमची टिमीचें म्हाजें नांव लिडींग फायरमॅन एस शेडगांवकर, ड्रायव्हर ऑपरेटर BR नायक आनी दुसरो ड्रायव्हर ऑपरेटर PL सावंत, फायर फायटर VP कोरगांवकर, फायर फायटर SM आरोलकर, फायर फायटर LM सालगांवकर. थँक्यू सर. परती एकदां देव बरें करूं. थँक्यू सर. थँक्यू.